हांगा मायचेर बशिल्ले सगळे मानेस भावानो आनी भयणीनो, म्हजें नांव महेश नायक आनी हांव गेल्ले 25 वर्सां तुमकां सांगता लोलया मैदानाचें एकलोच मिटींग घेतालो वचून हांगा लोक जातालो आनी लोक म्हाका पिसो म्हणटाले हो एकलो मिटींग कितें घेता काय म्हूण. आनी आज लोक म्हाका सगळे पेपराचेर ताजेर म्हणटात 25 वर्सां पयलीं कितें सांगताले आज आमकां दिसून येता की हांव शाणो पिशा आमी म्हणून. ही परिस्थिती सांगता तुका भावानो. हांवें लोकांक तेन्ना सांगिल्लें आमची फाल्यां नातरांक आंबो खंयचो काय म्हूण आमकां दाखोवपा मेळचो ना, काजू झाड दाखोवपा मेळची ना, बोरां दाखोवपा मेळची ना, पेरां दाखोवपा मेळची ना, काण्णां दाखोवपा मेळची ना. तर कित्याक हें सगळें कटिंग जाल्लें आहा. विचारतलो कोण ना. तूं जाणा गोंयांत आफ्टर लिबरेशन TCP म्हणजे डिपार्टमेंट नाशिल्लें, विलेज पंचायत नाशिल्ली, सगळे बऱ्या भशेन चलताले, कायदो बिदो सगळे पायटाले. जेन्ना TCP डिपार्टमेंट आयलें तेन्ना सगळे इलिगल कॉमेर्स जालें. TCP डिपार्टमेंट केल्लें कित्याक इलिगल जायना जावपा जाय म्हणून TCP डिपार्टमेंट केल्लें. पूण सगळ्यान चड स्टार्ट जालें TCP डिपार्टमेंट जातकच. तश्यो ज्यो विलेज पंचायत पयलीं नाशिल्ल्यो, पयलीं आमच्या भुरगेपणांत एजिदोर म्हणटा आशिल्लो, तो एकलोच सगळो गांव कंट्रोल करतालो. तुमगे जाणटेल्यांक विचारप. आनी जेन्ना ह्यो पंचायती जाल्यो तेन्ना हें सगळें पाड पडलें आनी गांव गांवांत कोण गेला TCPन गेला आनी पंचायतीन गेला. हें तुमी घट लक्षांत धरात आनी दोळ्यांनी पळया. हांव सरळ उलोवपाचो मनीस हांव भिवपी न्ही. हांव असो लोहया मैदानाचेर उलयत पूण म्हाका 2-3 फावट भितर उडयलो. हो पळय आनाकले हो हा आमगेलो दादाराव राशियेश आनी आनाकले वेगळे ताणी म्हाका भायर काडलो. हें सांगता तुमकां. ताणी आंगड करत हांव भिवपा मनीस न्ही. एकच सांगता युनिटी करात. आमचे मदीं कितें केसां आसा ती कुशीन दवरात आनी युनिटी करात. ताका कितें जालें तुमी धांवन वचात, तूं कितें जालें ताणें धांवन येवपा जाय. आनी जर आमचे भितर जर आमी फोडाफोड केले जाय आमी काबार जातले. काबार जावपा दिवपा जायना. आज TCP भितर जादू जाता. जादू जावन तुमी जादू म्हणटात. शेतां हातीन घर जाता, दोंगर हातीन घर जाता, तळे हातीन घर जाता, जे पळय व्हाळ व्हडलो आहा थंय घर जाता. हांव सरकाराक आनी हांगा विचारता अरे व्हाळाचेर घर जाल्यार तें उदक वतलें खंयच्यान? दोंगराचेर घर जर जालें जायत तर दोंगर उरतलें, आमकां उदक खंय मेळटलें? पावस कसो पडटा? दोंगराचेर झाडां आसा ताका लागून हो सगळो पावस पडटा. दोंगर मेकळे केन्ना पावस मेकळो जातलो. ही कॉमन सेन्स ना. हांगा फकत जे पळय एकादेराचेर बसतात फकत पयशे करपाच्यो खबरो करतात. आनी गोंयांत भावानो एक आहा TCP ची डेफिनेशन तुमकां खबर आहा? TCP म्हणजे टोटल करप्ट पर्सन. बसल्या तितले करप्ट. आनी तातूंत जो पळय चीफ टाउन प्लॅनर आहा न्ही तो व्हडलो करप्ट मनीस. तुका सांगता बानोडे गांवांत कन्वर्शन सनद दिली हांगा आनी ताणी बिल्डींग बांदली खंय जाणा इगर्जे कडेन. 1 मीटर दोंगर कट करपा परमिशन दिली आनी ताणी कट केलो 300 मीटर दोंगर. 300 मीटर आयकून घ्या. हांवें सगळे फोटो बिटो मारून सगळे TCP मिनिस्टराक दिले, ताक दिले आनी निमाणे काडले. आनी हांवें टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग बोर्ड आहा त्या बोर्डाक व्हरून दिलें. आनी ते टावन एंड कंट्री बोर्डाक तेन्ना कोण आशिल्लो मिनिस्टर? आमगेलो हो मिनिस्टर आशिल्लो फॉर्मालीन विजय सरदेसाय. तो मिनिस्टर आशिल्लो. हांव ताका वचून मेळ्ळां, ताका सगळें सांगलें. ताणी इन्स्पेक्शनान हाडलें. इन्स्पेक्शनान जर धाडलें जायत सगळें हांव कितें सांगतें कितलें खरें. पूण कितें आहा तागडे 2 जाली आहा. तागे जाल्यार पयशे पडले तें सकयल देंवलें आनी मुगेल वयर सरलें आनी मुगे केस ताणी भायर उडयली. आनी ताणी 300 मीटर दोंगर कट केलो आनी सगळे व्हाळ बी सगळे काबार करून व्हडले प्रोजेक्ट बांदले आनी ह्या विजयान भरपूर पयशे केले. आनी हो आतां हें करपा जाय तें करपा जाय म्हूण सांगता. आनी प्रत्येक जो पळय मनीस TCP मिनिस्टर येता तो सगळे गोंय पाड घालता, पयशे करता आनी तोंड घेवन वता. पूण एकच तुमकां सांगता आमगे गोंयांत देव आहा तो पावरफूल आहा. तो देव तांकां सोडपाचो ना. ताळयां गडगड करा. तुमी लोकांक फटयले जाता पूण तुमी जेन्ना देवाक फटोवपाक जावचें ना. हें तुमकां सरळ सांगता. आज गोंयांत कितें जालां? गोंयकारां व्हॅल्यू आहा. तूं असो वच आनी रस्तो चुकलो म्हण एकल्याक विचार पडो वचपा रस्तो खंयचो काय म्हण. मेरे को मालूम नाही म्हणतो. झेरॉक्स काडपा वच
मेरे को 2 कॉपी दे म्हणटा ना तो काडना. ही आमगे गोंयची परिस्थिती जाली. आमी गोंयांत झगडटा, आमची गोंय आमकां जाय, आमची कोंकणी आमकां जाय, पूण सरकार कितें करता तें पळय. सरकाराक आमचे गोंयकारांचे पडून वचूना. सरकाराक एकच पडला, गोंयकारांनी पासपोर्ट करपाची, लंडना वचपाची आनी तांणी गांठये हाडून तांची पुस्तकांक पयशे करपाचे. हें चलिल्लें आहा. आनी गेल्ले 20-25 वर्सां हेंच चल्लां. तूं जाणा, तूं मडगांव बाजारांत वच, पणजी वच, हांगा वच, थंय वच, आमगे गोंयकार उल्लू मारल्यार दिश्टी पडना. म्हाका मरे सकाळ फुडें पासये वता, सुनावांत बायल पासये वतात. आमसोना लोक मिसा वचतो मेळटालो, गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग म्हणटाले. आतां 1 वर्स जालें गुड मॉर्निंग म्हणपाक कोणू वाटेर मेळना. आनी मेळटा तितले मरे अशें करून तंबाखू सोडपाचें अशें करून हातां धरून अशें करून तंबाखू सोडपाचें सगळे. गुड मॉर्निंग म्हणपाक आमी आतां विसरले. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. म्हणटकूच गोंय जेन्ना पळय गोंयकार पण जर सांबाळपाक जायना जाय, आमी हें गोंय अशें करून दवरून फायदो कांय जावचो ना. आमी एकवट दवरपा जाय. आतां 39 एक जालें. दुसरें 17(2) म्हूण एक सेक्शन आहा TCPचें. तो दोंगर कट करपाक दिता. तो दोंगर कट करपाक दिता आसतना इल्लोसो दिता आनी कट व्हडलो करता. ताका ती पर्संटेज मेळटली जाली. कन्वर्शन जाणाची मजी तुका सांगता. समज कन्वर्शन समज तूं 1 लाख स्क्वेअर मिटर करता न्ही, तर तुवें TCP मिनिस्टराक एक मिटरा फाटल्यान अमके पयशे दिवपा जाय. तो रोखडें तूं कन्वर्शन करून दिता. नाजाल्यार तुगे फायल कशी जालना. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. तुम्ही जाणा, खंयच्याय गव्हर्मेंट ऑफिसान जर तूं एक कितें एप्लिकेशन घालें, एप्लाय जर केलें जायत, एप्लाय नो रिप्लायच येना. पूण तूं TCPक जर कन्वर्शनाक जर एप्लाय करत तर रोखडी रिप्लाय येता. ही परिस्थिती जाल्या. ही परिस्थिती चेंज करपाची जाय. आज सगळी गोंयांत पळय बिल्डींग जाल्या, स्टॅटॅक ना. तुका एक सांगता, मडगांव मरे तुमी रातचे 11:30-12 गाडी घेवन पासय मारा. आख्खे बिल्डिंगेक तेकून दाव्यान गाडयो, उजव्यान गाडयो, फुडल्यान गाडयो, फाटल्यान गाडयो, पार्किंगाक जागोच ना. भोंवपा मेळना, चलपा मेळना, क्रॉसिंग करपा मेळना. मडगांव आमदार 26 वर्सां जालीं मडगांव आमदार आहा. ताका कित्याचें करून वचून ही परिस्थिती जाल्ली आहा. म्हणटकच हेचे पळय कायदे बिदे जे पळय कितें आसात ते सगळे कायदे मोडटात आनी सगळीं कामां करता. आमी झगडून कितले झगडटले. आतां म्हाका 70 इयर्स जाले. हांव भुरगेपण सावन झगडत आहा. आतां आमी सिनियर सिटीजन जाले आनी कितली म्हूण झगडपाचें. आतां हांव तुमकां एकच सांगता, युनिटी दवरात. एकच युनायटेड वी स्टँड, डिवायडेड वी फॉल. हें एकच दवरून तुमी हें सगळीं कामां तूं फुडें व्हरपाचें ना. लेटस्ट न्यूज एक सांगता. आतां तूं एक समज बिल्डींग जर बांदता जाय, इंजिनियर येता आनी प्लान काडटा. ही आपूण बिल्डींग अशें बांदता, पार्किंग हांगा, थंय हांगा, स्ट्रीट पार्किंग, पळय हो रस्तो 15 मिटर आहा आनी कितें सगळे प्लानाचें सगळें सारकें आहा. तो काडून तो TCPक सबमीट करता आनी TCP विदाउट व्हेरिफिकेशन आनी विदाउट फिजिकल इन्स्पेक्शन तो शिक्को मारता, पर्संटेज घेवन आनी पास करता. आनी जेन्ना लोकांनी कंप्लेन केली, कोण एक्शन घेना. आनी कंप्लेन करून जर हायकोर्टान जर गेले जायत, हायकोर्ट मागीर डिसिजन दिता ती बिल्डींग मोडची म्हणटा. पार्किंग ना, सेटबॅक ना, रस्तो जाय तितलो ना अशें करून. आनी हें अशें गोंयांत चलिता. आमी कितले म्हूण झगडटले. प्रत्येक गांवांत प्रत्येक बिल्डिंगाची सगळी इलिगल आहा. कोण म्हणून खंय झगडूं वतलो. सरकाराचें कित्याचेर लक्ष ना. हो सरकाराचो आयाराम गयाराम कमिशन आयाराम. तांकां कमिशन मेळ्ळा पुरो तांकां कित्याचेर पडून वचून शेत पुरयात ना दोंगर पुरयात. आतां हाजे फुडें आमी आतां कितें करपाचें. हाजे फुडें आमी सगळ्यांनी एक जावन अशें करून मिटींग घेवपाच्यो. आनी हांव फिदलबाईक सांगता आनी ऑर्गनायझरांक सांगता, ही मिटींग आज तुमी आजोटे घेतल्या. असलीच मिटींग हांव मडगांव लोहया मैदानाचेर करतलो. हांव सगळ्यांनी येवपाचें. सगळो डिस्प्ले हांव करतलो. सगळो करता हांव करतलो. तुमी सगळ्यांनी येवपाचें. ना जर जाल्लाय आमी पळय कितें करता, हेजे भुरगे रडले जायत सगळ्यांची नदर पळय ताजेर वता. ते भशेन आमी बोब मारपा जाय गोंयकारांनी. सगळ्यांची नदर मागीर आमचेर येतली, हे कित्याक बोब मारता काय म्हूण. आनी ती कितें तरी इम्प्रुवमेंट जातलो. ना जर जालें जायत हें अशेंच जातलें. एक मनीस झगडूं शकना. ताका लागून आमी सगळी अशी युनिटी करून झगडपाची अत्यंत गरज आहा. आनी हाजे फुडें शेतां पुरोवपाक दिनाकात, दोंगर कट करपाक दिनाकात, झाडां कट करपाक दिनाकात. युनिटी करात आनी ज्या जाग्यार पळय खंय दोंगर बिंगर कट करतात थंय अशें मिटींग घेयात. आनी म्हाका सांगा, हांवूय येता उलोवपाक. बाकीचे उलोवपाक येतले. ना तर आमी गोंयांत गोंयकार काबार जातले. आमी गोंयांत गोंयकार काबार जातले. लक्षांत दवरात. आमचें गोंय आमकां जाय, आमची शेतां आमकां जाय, आमचें दोंगर आमकां जाय. हें आमी सांबाळून दवरया फॉर फ्युचर जनरेशनाक. इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.